नमस्कार. आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रा खातीर दुर्गाप्रसाद पै हांणी बरोवन सादर केल्ल्या जिल्लो वार्तापत्रा खातीर ह्यो आसात फोंडेच्यान खबरो. शारदीय नवरात्री उत्सव सोमार 22 सप्टेंबर सावन सुरू जातलो. फोंडे तालुक्यांत जायत्या देवळांनी नवरात्र उत्सव व्हड प्रमाणांत साजरो करतात. जायत्या घरांनी घट स्थापीत केल्या उपरांत 9 दीस देवीची पुजा करतात. आदल्या तुळेंत फाटल्या कांय वर्सांनी भौशीक नवरात्र महोत्सव, गरबा, दांडिया ह्या कार्यावळी आयोजनांत वाड जाल्या. फोंडे तालुक्यांतल्या म्हार्दोळ हांगाचें म्हाळसा देवस्थान, मंगेशी हांगाचें श्री मंगेश महारुद्र देवस्थान, कवळे हांगाचें श्री शांतादुर्गा देवस्थान, रामनाथीचें श्री रामनाथ देवस्थान, महालक्ष्मीचें श्री महालक्ष्मी देवस्थान, बानोडेचें श्री नागेश देवस्थान, शिरोडा हांगाचें श्री कामाक्षी देवस्थान आनी शिवनाथ देवस्थान, कपिलेश्वरी हांगाचें श्री कपिलेश्वर देवस्थान, बोरी हांगाचें श्री नवदुर्गा देवस्थान, धवळी हांगाचें श्री भगवती देवस्थान ह्या कांय मुखेल देवळां सयत हेर ल्हान व्हड देवळांनी लेगीत नवरात्री उत्सवाच्या निमतान वेगवेगळ्यो सांस्कृतीक आनी धार्मीक कार्यावळी जातात. नवरात्री उत्सवाच्या काळांत अंत्रुज म्हालांत दर्शन करपाक भक्तांची गर्दी आसता. कुर्टी खांडेपार पंचायत वाठारांतल्या रत्नदीप ऑपरेटिव्ह हावसिंग सोसायटीच्या रहिवाशांच्या सोयी खातीर पेवर्स आनी गटार दुरुस्ती कामाचो बुन्यादी फातर हालींच शेती मंत्री रवी नायक हांणी बसयलो. आमदारांच्या निधींतल्यान सुमार 35 लाख खर्च करून हें काम हातांत घेतलां. ह्या वेळार जाल्ल्या कार्यावळींत फोंडेचे आदले नगराध्यक्ष रितेश नायक, पंच वांगडी हरीश नायक, कुर्टीच्यो उपसरपंच साजिदा सय्यद, पंच वांगडी मनीश नायक आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. मानेस्तांनी श्रीफळ उबारून ह्या वावराचें उक्तावण केलें. पंचायत वाठारांतल्या उक्त्या सुवातींचो आनी पायतणां सोबीत करपाक आपूण सदांच प्राधान्य दिता, अशें ह्या वेळार मंत्री रवी नायक हांणी सांगलें. नगरपालिका वाठारा सयत पंचायत वाठारांतल्या उरिल्ल्या वॉर्डांनी सोबीतकाय करपाचें काम हातांत घेतलो, अशी म्हायती मंत्री रवी नायक हांणी दिली. उपसरपंच साजिदा सय्यद हांणी मंत्री रवी नायक हांचे उपकार मानले. फोंडेच्या बाजारांतले वेगवेगळे धर्माचे वेपारी एकठांय येवन बुधवार पेठ गणेशोत्सव मंडळा वरवीं गणेशोत्सव मनयतात. देखून वेगळेपणांतल्यान एकवट हाडटा म्हूण ह्या उत्सवाक खाशेलें म्हत्व आसा. फाटलीं 39 वर्सां शेगीत चालू आशिल्ल्या मंडळाचें काम तोखणायेचें आसा, अशें फोंडेचे आमदार आनी शेती मंत्री रवी नायक हांणी सांगलें. वयलो बाजार फोंडेंतल्या बुधवार पेठ गणेशोत्सव मंडळाच्या इनामां वांटप सुवाळ्यांत ते मुखेल सोयरे म्हूण उलयताले. ह्या वेळार माचयेर नगरसेवक रुपक देसाय, मंडळाचे सचीव प्रशील शेठ पारकर आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. ह्या मंडळाचे बेतोड्या फोंड्या हांगा आपलें गणेश देवूळ आसा आनी मंडळाचे सगळे वांगडी ह्या खातीर परबी मेळोवपाक पात्र आसात, अशें सांगून फुडल्या वर्सा जावपी 40व्या उत्सवा खातीर मंत्री रवी नायक हांणी परबी दिली. मंडळान आयोजीत केल्ले सिनेनृत्य सर्तींत आनी वेशभूषा सर्तींत जैतिवंत जाल्ल्यांक मानेस्तांनी इनामां दिलीं. शंकर नायक हांणी येवकार दिलो आनी कार्यावळीची वळख करून दिली. मिलिंद मडगूत हांणी कार्यावळीचें सूत्रसंचालन केलें, जाल्यार प्रशील पारकारान उपकार मानले. योगासनांचो शरीर आनी मनाचेर खूब बरो परिणाम जाता. योग केल्यार मनशाक निरोगी जिवीत, मनाची शांती आनी दीर्घकाळ चलपी रोग बरे करपाची तांक मेळटा. आयच्या तरणाट्या पिळगेन योगाचार करचो, प्राणायाम, अनुलोम विलोम आनी हेर आसनांचो नेमान अभ्यास केल्यार भलायकेचे वेगवेगळे प्रस्न बरे जावंक शकतात आनी विद्यार्थ्यांचे अभ्यासाचेरूय बरेंच लक्ष केंद्रीत जाता, अशें उलोवप योग प्रशिक्षक श्रिया सिंगल हांणी केलें. लायन्स पूर्व प्राथमीक आनी प्राथमीक शाळेंत योग वर्गा निमतान आयोजीत केल्ल्या कार्यावळींत मुखेल वक्ती म्हणून त्यो उलयताल्यो. ह्या वेळार शाळेची मुख्याध्यापिका सरिता कुंभार, लायन्स क्लब ऑफ फोंडेचे अध्यक्ष शिवप्रसाद साळकार आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. आनी इतल्यान दुर्गाप्रसाद हांणी बरोवन धाडिल्लें खबरापत्र सोंपलें. नमस्कार.